नमस्कार आओ गैब्रियल फर्नांडिस आम आदमी पार्टी कुडचडे उम्मीदवार इलेक्शन माथ्यार पाविल्लें आसा आनी फायट बीजेपी आनी आम आदमी पार्टी मदें आसा काँग्रेस तर खंयच ना खंय आसली कोविडाच्या टायमार काँग्रेस आनी खंय आसली कोविडाच्या टायमार बीजेपी आम आदमी पार्टी लोकां मदीं आसली जावं तें मागीर ऑक्सिमिटर कॅम्पेन जावं तें रेशन जावं तें ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर पूण आमकां कुडचड्यार जाल्यार निलेश काब्रालान भाजी धाडली ताचे 200 रुपया घेतले आम आदमी पार्टी एकच पार्टी आसा जी खऱ्यांनीच ग्रावंड लेवल जनते खातीर काम करता काँग्रेस तर आपलो पयसो कसो करपाचो आपले उडयो कश्यो मारपाच्यो आपलो वेवसाय कसो करपाचो तांकां वेवसाय जाला हे राजकारण तांकां वेवसाय जाला बिजनस जाला पयलीं गेले 2 जाण मागीर गेले 10 जाण कशे पळय पावले खंय तुमी 17 15 जाण आसात खंय काँग्रेसींत लास्ट एकलोच कितें उरला दिसता म्हाका देखून आतां जनतेन हुशार जावंक जाय काँग्रेसीक आनीक आनीक चान्स एकूय वोट दिनाकात घरांतलो तुमच्या कारण तांचो वेवसाय बंद करूंक जाय आमकां ते फकत उजार करतात काँग्रेसवाले बीजेपीन वचपाक आपलें काम जालें मागीर ते गेले चल्ले बीजेपीन आमकां कुडचड्यार एक पणजे साकून कॅन्डिडेट आयला जो आमकां कुडचडकारांक नको कोण वळखी नास ताका गेले 6 महिने डेली पणजेच्यान येता आनी आपूण कुडचडे आमदार जावपाक स्वप्न सपन येता अमित पाटकार ताचें नांव पुरो करात कुडचडकारांक आनीक आनीक फटय नाकात गोंयकारांक आनीक आनीक फटय नाकात काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटांक सांगता काँग्रेस पार्टीक सांगता आतां आम आदमी हातीन घेतलां हांवें राजकारण आतां आम आदमी चलयतलो आम आदमी पार्टी आसा आम आदमीच्या संगताक कांय स्किम्स हाडलेल्यो आसात पार्टीन कित्याक हाडल्यात जनतेच्या पयशान वर्सान पयसो वाचपाक आनी जातलें खुशालकाय परत येतली जेन्ना आम आदमी पार्टीच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडटलो तेन्ना बरेंपण येतलें सुख शांती येतली कारण आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट आम आदमी पार्टी खातीर आम आदमी खातीर काम करतलो आनीक आखरीक सांगता बीजेपीक फकत हरोवपाक शकता ती आम आदमी पार्टी आनी हें आमी दिल्लींत करून दाखयिल्लें आसा गोंयांतूय करून दाखयतलें कारण एके सायडीन आसा बीजेपी कडेन पयशांचें बळ जाका काँग्रेस बळी पडटा पूण आम आदमीचे MLA बळी पडनात ताका लागून निवडून हाडात सगळ्यांक सांगता आम आदमी पार्टीक देव बरें करूं।